बोमगच्या इष्टनो तुमका नमस्कार. आम्ही कर्मेलित याजक तुमका आईच्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज ऑगस्टची 15 तारीख. आज आम्ही 2 फेस्तां आचरण करता. एक आत्मिक स्वभावाचे ते जावन आसा मोरयेचे स्वर्गावरण आणि दुसऱ्यान भौतिक स्वभावाचे ते जावन आसा आमच्या भारत देशाचो स्वतंत्रोत्सव. तर आता आईच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतर वयल्या नियाळाक देवाचें उतर वाचून त्या उपरांत थोडो नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करया. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 1 वळी 30 आनी 9 तावन 50 आनी 6 पर्यंत. त्यावेळी देवदूतान मोरयेक नमान कर्ण थोड्याच दिसांनी मोरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एका शहराक धांवाधांवी गेली. थंय जाकारीच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथीक तिणें नमान केलो. एलिझाबेथीन मोरयेचो नमान ऐकतच तिचे कुशींत असलेल्या भाळकान उडी मारली आणि एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरून व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सोम्याचे मातेन म्हजे भेटेक येवचें हें भाग खंय तावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नामानाचो शब्द म्हज्या कानान पडटच म्हजे कुशींतल्या भाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सतमानलेली तूं कितली बागी. तवळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घेता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकातय संतोषान उठता. कित्याक आपले किरकोळ चरण दासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडा सर्व संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो. कित्याक शक्तिवंतान म्हजे थंय विचित्र कामां केल्यान भाग्यवंत ताचें नांव. आपणाक भियेतल्यांचेर दाखयता तो का कळतो, संततावन संततेपर्यंत. आपल्या भावळ्यान ताणें बोळ दाखयला. आपल्या काळजान वडपण चिंतल्या गर्व्यांक ताणें दुस्पटायल्यान. पदवेदारांक उंच आसनांतावन ताणें सकला घाल्यांत आनी किरकोळांक उंच बारल्यान. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी फाटीं धाडल्यात. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बासवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायेलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरून दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततेक सदांकाळ. मोरी सोडूने 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगाता रावली. उपरांत आपल्या घरा फाटीं गेली. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भणिनो, इदळूच हांवें सांगलेले प्रमाणे 2 फेस्तां आज आमी संभ्रमता. एक आत्मिक स्वभावाचे आनी एक भौतीक स्वभावाचे. स्पिरिच्युअल नेचर आनी मेटेरियल नेचर. दोनाय विशीं थोडी समजुणी आपणावंक आमी प्रयत्न करया. आतां आईच्या फेस्ताक आमी म्हणटा आंकवार मोरयेचें स्वर्गावरण. आता आनी एक असलेच
स्वभावाचें फेस्त आमी आचरण करता तें जावन आसा जेजूचें स्वर्गारोहण. आता ह्या दोनां मदें तफावत कितें? वॉट इज द डिफरन्स बिटवीन एसेन्शन आनी एझम्पशन? जेजूचें स्वर्गारोहण आनी मोरयेचें स्वर्गावरण. जेजू देव, पवित्र त्रित्वेचो एक व्यक्ती म्हणटना तोचो संवसारी आपणाचें मिसांव सोंपोवन सर्गाक सोडून गेलो. पूण मोरयेक सर्गी वेल्लें जावन आसा आनी त्या देखून स्वर्गावरण. जेजू आपूण जावन सर्गाक सोडून वेता जाल्यार मोरयेक सर्गी घेतिल्लें जावन आसा. हें आमी उडासांत दवरचें. दुसरें, जेजू सर्गार सोडून गेल्ले विशयंत वांचलांत आमकां आयकूंक वाचूंक मेळटा. पूण मोरयेक सर्गी वेल्ले विशयंत आमकां कांय विवर मेळना. सर्गी वेल्ले विशयंत मात्र न्ही, मोरयेच्या हेर संगती विशयंत जाल्यारय आमकां तितलो विवर मेळना. नेगी मोरयेचो जल्म जावं दी, तिच्या लग्ना विशयंत जावं दी, वा तिच्या आवय बापाय विशयंत जावं दी, वा तिच्या मोरणा विशयंत जावं दी, आमकां कांय वाचूंक मेळना. आमी कथोलिकां केवल पवित्र पुस्तक मात्र न्ही, त्या संगता संप्रदाय पाळटाव. ताका इंग्लिशांत मॅजिस्टेरियम म्हणटात, म्हळ्यार ट्रेडिशन ऑफ द चर्च. आतां आमच्याच घरां आमी पळयलें जाल्यार जायत्यो संगती आमच्या मालगडेतावन देंवून आयिल्ल्यो आसात. थोडे संप्रदाय. आतां तेर्स म्हणलेंच वडिलां लागीं ल्हानांनी बेसांव मागचें म्हूण खंयसर बरोवन घालां, तो एक संप्रदाय. तशेंच घरांत बरें कार्य जाताना, जावं पुरो काजर, जावं पुरो रोस, जावं पुरो घरांत वकलो, जावं पुरो गुरवारी काजर, असलें सकड कार्य जाताना जायते असले संप्रदाय आमकां पळोवंक मेळटात. तशें आमी कथोलीक आमच्या धर्मांतय आपोस्तलांतावन देंवून आयिल्ले ते बरोवन घालून जावं पुरो, पूण आमी तसले संप्रदाय पाळटाव. सो आमकां कथोलिकांक एका हातांत बायबल जाल्यार आनी एका हातांत आमचे संप्रदाय. पूण प्रोटेस्टंट भाव हे मानून घेनात, तांकां बायबल मात्र, संप्रदाय ते मानून घेनात. आतां मोरयेक सर्गी वेल्ले विशीं बायबलांत बरोवन घालूंक ना तें सत. पूण संप्रदायांत असली एक फात्यणी आसा की मोरयेक सर्गी वेल्लें जावन आसा म्हूण. म्हळ्यार ती ह्या संवसारी आपणाचें मिसांव संपयल्ले उपरांत तिका तिची कूड ह्या संवसारी कुसोवंक सोडिनासतना कुडी सुमेत सर्गाक वेल्लें जावन आसा. आतां ही एक शिकोवण, एक अधिकृत शिकोवण, हाका इंग्लिशांत डॉग्मा म्हणटात. आनी ही शिकोवण हर एका कथोलिकाक बांदता, ताणें ती पातयेवंकूच आसा. असली एक शिकोवण डॉग्मा पापा पियूस 12व्यान, पोप पायस XII, नोव्हेंबराची 1 तारीख 1950, सर्व संत भक्तांचो दीस नोव्हेंबराची 1 तारीख इसवी 1950, एक ताणें पत्र बरयलें. अपॉस्टॉलिक कॉन्स्टिट्यूशन म्हूण ताचें नांव. आनी त्या पत्राचें वा त्या शिकोवणेचें नांव जावन आसा मुनिफिचेंटिसिमुस देयुस म्हूण. उडास दवरा,
मुनिफिचिंतिसिमुस देयुस म्हणल्या त्या एका पत्रांत पापा पियुस 12व्यान मोरयेचे स्वर्गावरण अधिकृत रितीन परगटले. तेदोळ म्हणसर लोक पातयेवन आसलो आणि लोकांच्या या पातयेनेक अधिकृत रितीन इगर्ज मातेन आपणाची मान्यता दिली आणि ही एक शिकवण हर एका कातोलिकान पाळिजे म्हणून ताणे आपोणे दिले. ही चारित्रिक वाडावळ. आता आयचे हे फेस्त आम्ही दुसऱ्या खंयच्या एका फेस्ता बरी आचरण करियेत. नेगी आमकां जायी ती फेस्तां आसात. जेजूची फेस्तां, मोरयेची फेस्तां, सांता भक्तांची फेस्तां. तशें त्या फेस्तांच्या मेळींत हे फेस्त आम्ही एक करून आचरण करियेत. गुंपिनल्ली गोविंदा म्हणले बरी. पूण तशें केलें जाल्यार ह्या फेस्ताचो नीज अर्थ आमकां मेळना. आता मोरयेचें स्वर्गावरण आज आमी संभ्रमत आसतना आमकां आमचें जिवीत समतच कसलें इनाम राखोन आसा म्हणून स्पश्ट जाता. वैगे मोरयेचें स्वर्गावरण आज आमी संभ्रमत आसतना जर मोरये बरी पातकाचेर जैत व्हरून निष्कळंक जिणी जियेल्या जाल्यार आमी खंय वचोन पावता तें आमकां स्पश्ट जाता. पळय आमी पॉयंट करता आसतना चिंत्या एका सुरुवेच्या जाग्याक येदोळ आमी त्या जाग्याक वचोवन सुरू आमी वेते आसा त्या जाग्या विशीं आमकां तितली माहीत ना. त्या दळा आमकां एक उद्वेग आसता. केदळ वचून पावता कितलें पयस आसा, थंय कशें आसतलें, खंय रावचें, कितें म्हणून एक उद्वेग आसता. तशेंच आमकां सर्गा तेवशी पॉयंट करतले आमी मेल्ल्या उपरांत खंय येता, मेल्ल्या उपरांत कितें जाता, कूड खंय वेता, आत्मो खंय वेता, कसलें इनाम आसा, असलो एक उद्वेग आसा. तशेंच आज मोरयेचें हें फेस्त आचरण करता आसतना ह्या उद्वेगाक एक जाप मेळटा. अळे तूं हांगासर वचून पावताय, तुजो शेवट हो आनी त्या शेवटाक तुवें पावोवचें जाल्यार अळे अशें अशें करिजे. सो मोरयेचें स्वर्गावरण आमकां आमच्या फुडारा विशींत स्पश्टता दिता, क्लॅरिटी. दुसऱ्यान आज मोरयेक आमी मान करता न्हय मात्र तिच्या पवित्रपणाक, तिच्या निस्कळपणाक, तिच्या नितीवंतपणाक, सांगताच जे कितें देवान तिका केलां त्या विशीं. मोरयेक आमी मान करता न्हय मात्र तिणें देवाक कितें अर्पिलां त्या खातीर, बदलाक वा सांगताच जे कितें देवान तिका केलां त्या खातीर. आता मनशा पैकी मोरी जावन आसा पयली सृष्टी, वा मनशा पैकी मोरी जावन आसा पयली व्यक्ती जे कितें जेजून ह्या संवसारी हाडिल्लें साल्वासांव संपूर्ण रितीन अनुभव केल्ली व्यक्ती जावन आसा. देवान हर एकल्याक साल्वासांव बसयल्लें, पूण सुरवेच्या एवेन अविधेयपणा वरवीं तें होगडायलें जाल्यार ह्या दुसऱ्या एवेन देवाच्या कुशेक संपूर्ण रितीन खालती मान घालून विधेय जावन तें साल्वासांव जोडून घेतलें. तर देवान तिका हें साल्वासांव फावो केलें आनी आमी त्या खातीर देवाक दिन वाचता. आनी तिच्या ह्या विधेयपणाक सरी जावन देवान तिका कुडी आत्म्या सुमेत सर्गी घेतलें. आनी हो एक मिस्तेर आमकां बरवसो दिता. बरवसो दिता. कसलो बरवसो?
प्रस्तुत काळ बियासो काळ, अनिश्चिततेचो काळ. कितें जाता, कितें घडटलें, आमचो फुडार कसो उरतलो, ह्या विशयंत आमी जायतीं जाणां भिरांतेक वळख जाल्या. कितें म्हळ्यार स्पश्टता ना, देर इज नो क्लॅरिटी, अनसर्टेनिटी. ह्या कोरोना दरम्यान पिडा आसा, जायत्यांक कामां नात, काम आसल्यार सांबाळना, भुरग्यांचो फुडार कितें, इस्कॉल केदाळा सुरू जातलें, काजरांक प्लॅन केल्लें काजर जावंक ना, बिझनेस कशें रावतलें, असलीं जायतीं सवालां आमकां दोस्ताना आमी देदेस्पोर जावचें, चंचल जावची साध्यता चड. पूण जर आमी बरोवसो सांडलो जाल्यार आमी आनीकय निराशेन बुडतले. हांव सोडनो ह्या निराशेच्या कोणांतलें वयर येवंक शकचें ना. मोरी आमी सदांच देवाचेर विश्वास दवरूं, आमची दिश्ट देवाचेर कोंचोवन चलोवंक ह्या फेस्ता मुखांतर आमकां आपोवणें दिता आनी त्या कुशीन चलोवंक आमकां बरोवसो दिता. भगिनी नी भयणीनो, जे कितें मोरयेन हो संतोश अनुभव केलो, जे कितें मोरयेक तें भाग फावो जालें, तें आमी ह्या संवसारीच जियोवंक प्रयत्न करियेत. आनी जेजून आमकां शिकयलां की आमी कशें पवित्र जावचें, आमी कशें भाग्यवंतपण आपणावचें. प्रत्येक जावन 8 भागी ताणें आमकां दिल्यात. दोंगरा वयलो प्रसंग आमकां स्पश्ट रितीन रूपरेशा दिता. कशें करीजे, खंय वचोजे, कितें करीजे, कितें उलयजे, कितें उलय नजो. आनी हें सक्कड आमी प्रामाणीकपणान पाळलें जाल्यार मोरयेचें जें कितें सूख ती आज अनुभव करता, आमी जोडच्यांत कांय दुबाव ना. आज आमच्या देशाचो स्वतंत्रोत्सव. स्वतंत्र म्हणटना आमचे थंय चिंताप येवचें आसा, हांवें कितेंय करयेत, म्हाका कितेंय करूंक अवकाश आसा म्हूण. मोरयेन तशें चिंतलें ना. मोरये कितेंय करयेत आसलें, पूण कितेंय करन तिणें सोडवून जोडूंक प्रयत्न केलें ना. बदलाक देवाक विधेय जावन चलोवन, देवाच्या कुशेक खालतीमान घालून, ताच्या मार्गदर्शनाखाल चलचे मुखान मात्र ती संपूर्ण स्वतंत्र तिणें जोडलो. स्वतंत्र म्हळ्यार कितेंय करचें न्ही, बदलाक स्वतंत्र म्हळ्यार देवाची कुशी करची. आनी देवाची कुशी करचो केदीकच निराशे जायना, तो देदेस्पोर जायना, बदलाक संपूर्ण सुटका, संपूर्ण स्वतंत्र तो जोडता. असलें जिवीत आमचें जावं दी, असलें बेसांव आमा सुमेस्तांक फावो जावं दी म्हणून मोरये माये मुखांतर सर्गींच्या बापा लागीं आज आमी मागया. आयच्या किर्तनांत मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, जे कितें किर्तन आमी देवाच्या उतराक जाप जावन मागता, त्या किर्तनांत एक राणये विशयेन सांगलेलें आसा. आनी खंडीत जावन मोरयेक, त्या राणयेक आमी सरी करयेत. कशें रायाच्या बगलेन राणी जागो घेता की, तशेंच जेजू संगी सर्गेचें सूख अनुभव करूंक मोरयेक ह्या संवसारी तिचें मिसांव समतच सर्गीं घेतलेलें जावन आसा. आनी ही मोरी जेजूच्या कुशीन आसून जे कितें जेजूची महिमा आसा ती अनुभव करता. मात्र न्ही आमकां ह्या संवसारी जे कितें आमी झुजू पातका विरोध, काळोखाच्या सत्ते विरोध झुजोंक आसा, त्या झुजांत जैत मेळशें ती आमकां आदार दिता, आमचे पसून विनंती करता. तर त्या मोरयेक आमच्या मोतीन दवरून हें किर्तन आमी मागया.
सर्गासिया सणा थांब देखता ती मोगाळ दिसलावन सरपडया तिचे चरणी ओफीर भांगारान नेसून कुरपेशेल्या नेटून सोपता सर्ग संवसाराची राणी सर्गासिया सणा थांब देखता ती मोगाळ दिसलावन सरपडया तिचे चरणी बडव्या संगी मेळून करया तिका नमन कुरपेवती मायेक प्रणाम करया मोगान मधुर ताळ्यान आमी गावया तिचे भजन सूर्या चंद्रासवे करया मी वंदन बडव्या संगी मेळून करया तिका नमन कुरपेवती माये प्रणाम करया मोगान मधुर ताळ्यान आमी गावया तिचे भजन सूर्या चंद्रासवे करया मी वंदन सूर्यो चंद्र नमन करतात नेकेत्रां मुखूट विणतात मरये मायेच्या मस्तकार आंजा कोर भक्तीन गायतात नमन तिका करतात सर्गा आनी संसारा सूर्यो चंद्र नमन करतात नेकेत्रां मुकुट विणतात मोरये मायेच्या मस्तकार आमच्या कोर भक्तीन गायतात नमन तिका करतात सर्गा आनी संसारा बडव्या संगी मेळून करया तिका नमन कुरपेवती माये प्रणाम करया मोगान मधुर ताळ्यान आमी गावया तिचे भजन सूर्या चंद्रासवे करया मी वंदन बडव्या संगी मेळून करया तिका नमन कुरपेवती माये प्रणाम करया मोगान मधुर ताळ्यान आमी गावया तिचे भजन सूर्या चंद्रासवे करया मी वंदन संतोष काळजानी भरला प्रकाश आमचे फांकला मरयेच्या सर्गी घेण्या भरवोसो आमी जोडला नवो जीव आमकां लाभला मायेच्या आशीर्वादान संतोष काळजानी भरला प्रकाश आमचेर फांकला मरयेच्या सर्गी घेण्या भरवोसो आमी जोडला नवो जीव आमकां लाभला मायेच्या आशीर्वादान बडव्या संगी मेळून करया तिका नमन कुरपेवती माये
संध्यासवे करिया मी वंदन गोडव्या संगी मेळून करिया मान कुर्बेवती माये प्रणाम करिया मोगान मधुर ताळ्यान आमी गाऊया तिचे भजन सूर्या संध्यास कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यान पासोत मागणें. मोगाळा बापा, तूं ससनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासोत आमी तुका अर्कां दितांव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येतांव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडाशिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या घाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखाद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्कां दितांव. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबलो आनी ग्रेस म्हणलो ताफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणिकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनाचीं कर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुके नासच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां पासोत विनाती कर. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगाच्या इश्टनो, तुमकां सुमेस्तां मोरयेच्या स्वर्गावरणाचे फेस्ताचे उल्हास तशेंच भारताच्या 75th स्वातंत्र्योत्सवाच्या दिसाचे हार्दिक उल्हास. आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन ब्रदर गॉडविन डिसोजा खर्मेलेत, मायकल रेबेल्लो दुबई, सिस्टर मेरी बेंगलोरची खर्मेलीत भितरली माद्र, अनुषा डिमेल्लो बेळमंड आता अबुधाबीतावन, मेर्लिन फर्नांडिस वसाय रोड मुंबईतावन, क्रिझल आणि लिझल सावंतवाडीतावन, असुमता फर्नांडिस बेंगलोरतावन, सिसिलिया फर्नांडिस सकलेशपूर हासन तावन, जॅनेट कुटिन्ना निर्मार्गा मंगळूर तावन,
तुमकां सुमेस्तांक जल्म दिसाची सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. त्याच सांगता पीटर आनी क्रिस्टीन डिसोजा मुंबय आतां US काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचेर देवाची आशिर्वादां आमी मागता. तशेंच लीना मेंडोन्सा शिरवा कुवेतावन तिच्या सर्व इश्टा इश्टिणी पासून मागता. तशेंच देवादीन जोसेफ आनी ऑलिव्ह डिसोजा बोरिविली मुंबयतावन, सिल्विया डिमेल्लो कुवेतावन देवादीन जाल्ल्या हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशीं फोव करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो आयतार हांव मागता. परत मेळया. देव बरें करूं.